काल सावन पडत आशिल्ल्या पावसान प्री मॉन्सून कामाचे नियोजन एक्सपोज केले. भोगचे पडले लोकांक काय कडेन झाडां कोसळल्यात जाल्यार कोणाच्यो गाडयो उदकात बुडल्यात. पळयात पावसान केल्ली अवतिकाय. सतत पडपी पावसाक लागून दिवसभर तशेंच सातरे वाठारांत मोठ्या प्रमाणांत जे लो लाईंग एरिया आशिल्ले थंयसर उदक पडलें. काल राती दिवसभर चारांत खुबशा जाग्यांचेर उदक पडलेलें. मार्केट तशेंच सांतादुर्गा सर्कल तशेंच पेट्रोल पंपाच्या लागीं आनी सगळे कडेन रोड ब्लॉक जाल्ले. आज आमी आसात ते धर्मापूर आसात आनी धर्मापूरतून पळयता आमच्या फाटल्यान एक घर दिश पडटा. हे पावसान बुडोन गेले कडेन आसा आनी तेंकां काडपाचो प्रयत्न जो आसा हो तलाटी येवन ह्या पंचायत धर्मापूरची पंचायत सरपंच येयलो सेक्रेटरी येयलो आनी तेंकां भायर सर म्हळें. पूण ती भायर सरपाक रेडी ना आनी आतां तेंच्या घरां उदक गेले कडेन आसा. एक वर्स पयलीं आमी ह्याच रोडाचेर सांगले उदक भरलें तेन्ना पोरूं की हांगा उदक भरता आनी ह्यो उदक भरपाचें कारण म्हळ्यार ह्यो ज्यो मुशी आसात नॅशनल हायवे 17 जे आसा ह्या हायवेचेर मुशी आसात. ह्यो मुश्यो पॅक जाले कडेन आसात आनी ह्यो काडच्यो म्हणून आनी हेजे खातीर हांगा उदक भरता म्हणून. पूण त्या टायमार PWD कानार हात धरले. हे घर पयलींचें ते घरांत आतां उदक सामको वयर येयला आनी तें घर उदक भितर सरपाचे हेजेर आसा. तेन्ना तें रावता तेन्ना चड हे दिसता कित्याक हे गांवांत हे भाशेन पयली केन्ना हांवें पळोवंक ना. हांव खूब जाणटो आतां. पूण आतां येयले हे उदक रस्त्याचे पयली वयताले आनी ते उदक वचना. कित्या खातीर वचना? कितें प्रोब्लेम? म्हणजे ते थिंगा ते वचपाची वाट आसले ते बंद पडल्या. गिमांक ती सदां उक्ती करपाक जाय आनी ते उदक वयता आसले. आडपय फेरीचेर आडपय रासय फेरी जी आसा हांगासर आसा आनी हो लोकांक शॉर्टेस्ट रूट आसा. दुर्भाट फेरी आसा पूण दुर्भाटचे फेरयेक खूब टायम लागता ताका लागून लोक त्या वटेन वचपाक सोदनात. ह्या वटेन शॉर्टेस्ट रूट म्हणून येतात. आनी दुसरें हांगा क्लोज आसले क्लोज आसल्या कारणान आडपय क्लोज आसल्या कारणान लोक सगळे लोक ह्या वटेन येतात. प्रॉब्लम इतलोच की हांगा जेन्ना हायटायड जाता तेन्ना हे सगळे वयर येता उदक वयर येता आनी फेरी लावपाक धक्याचे जायना. आडपय फेरी धक्याचे वर्सान वर्स तशेंच उदक व्हावत आसता आनी सगळे रस्त्याचेर उदक येता आनी त्यामुळे ही फेरी बंद दवरची पडली. आज सुद्दां बंद दवरलेली आसा. आयज हांगा जो रस्तो आसा तो एक म्हळ्यार सगळो हांगा पोना गेल्लो आसा. हांगा जशें पावस पडलो काय हांगा उदक सगळें भरता आनी जे लोक फेरयेन येयले ते लोकांक वचपाक त्रास जाता. आनी भरतीचेर जेन्ना भरती येता तेन्ना हांगा सामकें बुडटा आनी फेरी खंय तरी रस्त्यार वयर पावता. आनी जे हांगा जी बांदकाम केल्लें आसा एक स्ट्रॅक्चर उबारलेलें आसा हांगा जसो ते फेरयेकारांक तेंकां रावपाक किंवां पब्लीक जे कोण फेरयेक लागून येता तेंकां रावपाक एक आसरो म्हूण केल्लें आसा ते खंय तरी जमनी भितर गेल्लें आसा. इतकी वर्सां जाल्यार हांगा रावता जवळ जवळ 45-46 वर्सां जाली. हांगा आमी रावतात.
आमकां अशें सदांच पावस पडटकीर अशें 2-3 दीस पावस पडटकीर आमकां अशें खंय तरी शिफ्ट जावचें पडटा आनी वर्सान वर्स आमकां तेच परिस्थिती जाल्या. आमी कोणा कडेन कंप्लेन करपाक वचना. अंदू कितें जालें चड हें जाली म्हणून आतां आमी सद्द्या आतां सगळीं भायर सरून दुसरे कडेन वचून रावपाक गेले कोणागेर एरियांचेर. पूण अशें प्रत्येक टायम आमकां गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन आमकां कितें तरी अशें उदक वचपाक वाट करून दिवची. आमचो एक मातसो प्रॉब्लेम वर्साचो वर्सा सॉल्व करतो. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.